लगे आराधने आराधने देवा आराधने प्रभु येसु स्वामी गे आराधने लोकद पाप के परिहार बलियाद देवर कुरी मरिगे आराधने लोकद पाप के परिहार बलियाद देवर कुरी मरिगे आराधने आराधने देवा आराधने प्रभु येसु स्वामी के आराधने आराधने देवा आराधने प्रभु येसु स्वामी के आराधने लोकद पाप के परिहार बलियाद देवर कुरी मरिगे आराधने लोकद पाप के परिहार बलियाद देवर कुरी मरिगे आराधने ये मोगळा जेसु या पवित्र सक्रमंत तू हजर असाय तू अमक सुमेजता तुझे सरशीं तू स्वागत करताय तू अमक आपयताय कष्टातल्यांक समस्यांत आसलेल्यांक पिडेंत आसलेल्यांक सुकोन गेल्लेल्यांक हर एकल्यांक तूं आपयताय वय तुजे थंय आमकां स्वागत आसा देखुनूच खंयसर तूं आसलोय थंयसर लोक हरिहरिनी तुका मेळूंक म्हूण येतलो तुका आयकूंक म्हणून येतलो तुजें तावन बरेंपण आपणावंक तुजे तावन भलायकी आपणावंक तो येतलो कित्याक तूं तांकां सट्टांक स्वागत करतलोय आनी जें कितें तें आशेवन तुजे सरशीं आयिल्लीं तें तूं तांकां दितलोय हे जेजू आमी आज तुजे सरशीं आयल्यां कित्याक आमकां हर एकल्याक तुजे थंय स्वागत आसा तूं आमकां हर एकल्याक कश्टांत आसलेल्यांक पिडेंत आसलेल्यांक विविध रितीच्या समस्यांनी बुडोवन आसलेल्यांक विविध खंती दुखींत जिवीत कश्टांत सेकन घेतलेल्यांक पाताक आदान तुजे तावन पयस पावलेल्यांक हर एकल्यांक तूं आपयताय वय तांकां तुजो सांगात दिवं तांकां तुजी सवस्तकाय दिवं ताणें आशेवचें बरेंपण तांकां दिवं तूं आपयताय आनी हाकाच लागून हे जेजू तुजो हो वर्तो अनुभव आमचो कन घेवं तुज्या सांगातपणांत मेळचें तें वर्तें बरेंपण तें आपणावंक आमी हांगासर आसां हे जेजू तुजे तें स्वागत केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता आसतना तुका येद्यावड देवाक इतल्या बऱ्या देवाक आमचो हुस्को आसच्या आमच्या रायाक आमी सरपडून नमस्कार करता कन्नीर कडलले मुळुगुवा वेळ्ळेयलि कर हिडिद कर्तनिगे आराधने कन्नीर कडलले ಮುಳುಗುವಾ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ
ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ವೈಚಸ್ಸು तुवें सट्टांक स्वागत केलो आनी प्रमुख जावन तुवें स्वागत केलो. पत्की म्हणून आसलेल्या त्या हरियेका मनशाक जावं पुरो ते सुखागार, जावं पुरो ते कलवंत, जावं पुरो विविध रितीने पाथाक आधार न बापा तान पैस पावले, तांकां हर एकल्यांक तुवें स्वागत केलोय. आनी तूं जावंक पावलोय तांचो इश्ट, तुजी इश्टागात तसल्यांक तुवें दिली. देवाचे इश्टागतेक तांकां पाटी हाडचे खातीर, कित्याक देवाचे इश्ट जाल्लेल्यांक देवा तांव मेळचें तें बरेंपण ह्या सट्टांक फावो जायचें. बापाचे इश्ट जावन उरलेल्यांक मेळचें तें बरेंपण सट्टांक फावो जायचें म्हळ्यार एकाच इराद्या खातीर तूं हे देवा त्या पातक्यांचो इश्ट जालोय. आज आमकांय एक ना एक रितीचें पाताक आधार न तुजे दुस्मान कशें जियोन आसलेल्या आज आमकां तूं तुजे सरशीं आपयताय. तुजे इश्टागतेचो अनुभव आमी जोडूंक, तुजे इश्टागतेन मेळचें तें बरेंपण आमी आमचें कन घेवंक, आनी सदांच तुजे इश्ट जावन रावंक. ये जेजू आमकां तुजे तांव बापा तांव पयस करचें तें पाथाक आमी पयस करूंक, आनी तुजी इश्टागात घट करचें तें जिवीत देवाच्या उतरां प्रमाणे जियेवचें तें जिवीत, बापाचे कुशे प्रमाणे जियेवचें तें जिवीत जियोन सदांच तुज्या संगतपणांत तुज्या इश्टागतेंत जियेवंक तूं आमकां फावो कर. येदो बरो इश्ट जाल्लेल्या तुका आमच्या देवा आमी तुका आराधन करता, तुका आमी वंदिता, तुका आमी नमस्कार करता. पापद पेरन्नो नंदिंद कित्ते सेद पाप विमोचकने आराधने. पापद पेरन्नो ಪಾಪ ವಿಮೋಚನೆ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ, ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯ ಗಾಯಕನೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ
आराधने आराधने देवा आराधने प्रभु येसु स्वामी के आराधने लोकद पाप के परिहार बलियाद देवर कुरी मरी के आराधने लोकद पाप के परिहार बलियाद देवर कुरी मरी के आराधने हल्लेलुया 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 Hallelujah, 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 Yesu mein Jesu Krista, tujhe vishwas dobron, tujhe te har ek lant swagat asa, mila tya pathe ne, tu kala gensar le liya, ya sakkart ja bhavnanche. तुझे एका कुलतीची नदर घाल कशे तुझे समोर आयलेल्या कष्टातल्या पळून तुझे काळीज कणवळ्यान भरलें गे तशेंच याय तुझ्या भवनांत तुझे काळीज कणवळ्यान भरून जे कितें बरेंपण तुजे तेवन आशेवन ते आयलां जे कितें बरेंपण उत्तम बरेंपण आमी विसरच्या की सडीत मापान तूं आमकां दिताय ते सगळें बरेंपण या तुझ्या भवनांत दिवन तांचे जिवीत तूं आशिर्वादीत कर म्हणून तांचे जीवी तुझ्या बेसावांनी तूं भर म्हणून आमी मागता हे जेजू तुका जावं अर्गां तुका जावं हकलाप तुका जावं स्तुती तुका जावं आराधन तुका जावं महिमा तुका जावं वंदन तुका जावं हकलाप तुका जावं स्तुती तुका जावं महिमा अर्घां तुका सम्या जस अर्घां तुका भगलाप तुका सम्या जस भगलाप तुका स्तुति तुका सम्या जस जय जय तुका सम्या जस हर्षित थाऊं तुका सम्या जस वंदित थाऊं तुका सम्या जस महिमा तुका सम्या जस आराधन तुका सम्या जस आमी समस्ताऊं बिरविया मगळ भवन आणि बहिणींनो एजेकियल प्रवाद्याचो बूक आमी काडलो जाल्यार 73 आवस्वर 33 ओळ अशें म्हणटा हे वाचप आमी काडटा आसतना ह्या वाचपाचे पाटतळ अशें आसा येदोळूच इज्रायल परजा बंदडेंत आसा तांच्या स्वंत गांवांत हांव ती पयस पावल्या आनी आमकां पवित्र पुस्तक मगळ भवन आनी बेनिनो तवळ तवळ दामून दामून म्हळ्यार बरें सांगता हें तांकां कित्याक फावो जालें गे म्हळ्यार तांच्या पथकाक लागून तांच्या पथकाक लागून देवाच्यो वाटो तांणी सांडल्यो देखून देवा समोर वायट आसलेलें तांणी केलें देखून जें कितें देवा समोर वायट आसलेलें थांबतू तीं संतोश पावलीं देखून हें सगळें तांच्या जिवितांत जालें तांचें जिवीत देसवाट जालें आनी ह्या वेळार सर्वेस पर देव तसले निराशेंत आसलेल्यांक बरवसोस सांडल्यांक प्रवाद्या मुखांत्र अशें म्हणटा पळया ही भोव अपुर्बायचीं उतरां सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या पथकांतलीं नितळ करतलो तुमच्या पथकांतलीं हांव तुमकां नितळ करतलो तेन्ना हांव शहरां परतून निवास्यांनी भरतलो आतां शहरां सगळीं खाली जाल्यान थंयसर लोक ना लोकांक बंदडेंत वेलां आनी तसल्या शहरांत हांव कितें करतलो लोकांक हांव भरतलो
मुखार सोन तो म्हणटा देस वट जाल्या जाग्याचे पुनर्निर्माण जायशे करतलो. वारसुऱ्यांच्या दोळ्या मुखार पाड पडून आसलेले भुईंत परतून शतकाम जातले. भुईं सगळी पाड पडून गेल्ली ती, आनी देव म्हणटा असले भुईंत परत पीक थंयसर जातले, शतकाम जातले. आनी लोक म्हणटलो पाड पडून आसलेली भुंय आतां येदेनांचे बागे भाशेन जाल्या. डेसवट जाल्लें, पाड पडल्लीं आनी नंस जाल्लीं शहरां आतां घट जाल्यांत आनी लोकांनी भरल्यांत. पळय मगळ भावान आनी भयणीनो, लोक देवान केल्लें सगळें बरेंपण पळोवन कितें म्हणटलो? आदाम आनी येवेक रचता आसतना देवान तांकां येदेनाच्या बागेंत घाल्लें आनी देवान आतां परत्यान त्या लोकांक तसलोच अनुभव दिला. येदेनाच्या बागेंत तांकां ताणें परत हाडलां. वही मगाळ भावान आनी भयणीनो, भाऊ आपुरबायचीं उतरां, देव कितें करता पळय आमच्या जिवितांत. देव कसली एक नवसरणी आमच्या जिवितांत हाडटा गे पळया. वही मगाळ भावानो आनी भयणीनो, हिंस भरवशाचीं उतरां आज जेजू आमकां आनी तुमकां दिता. हांवें येदोळूस सांगलें इज्रायल परजेक ही स्थिती येवंक कारण कितें म्हळ्यार तांचें पाताक. देवा थंय देवाच्या वाटांत थंय देवाच्या शिकोवणेन थंय भावार्थ दवरूंक थंय सलवाल्लीं देखून हें सगळें तांच्या जिवितांत घडलें. तेंचे पयल्या वाक्यान सांगलां, हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या पातकांतलें नितळ करतलो. जेन्ना हांव तुमकां तुमच्या पातकांतलें नितळ करतलो तेन्ना हें सगळें जातलें, सगळी नवसरणी येतली, पुनर्स्थापीत तें जातलें. पय मकळ भावान आनी भयणीनो, हांगासर वरतें सत देव आमचे समोर दवरता. तें कितें म्हळ्यार पाताक आमकां देसवाट करता, पाताक आमकां देसवाट करता, पाताक आमचे जिवीत पाड पडलेले भुंये बरें करता, पाताक आमकां सगळें खाली कर्ण सोडता. कशें तीं शहरां खाली जालीं गी, तशेंच मगाळ भावान आनी भयणीनो पाताक आमकां खाली कर्ण सोडता. पूण जेन्ना आमचे पाताक आमी वळखता त्या देवा लागीं येवन देव आमकां पातकांतले नितळ कर म्हणून आमी मागता, त्या देवाचें भक्षणें आमी आमचें कन्न घेता, तो व्हड मगळ भावान आनी भयणीनो देव आमच्या जिवितांत असर्यां करूंक सुरू करता. नवें सांव हाडूंक तो सुरू करता. देसवट जाल्लें परत तो निर्माण करूंक आरंभ करता. आयच्या दिसा ह्या सोम्या जेजू क्रिस्तान तुमकां आपयलां, तुमकां सांगाता आपयलां. हांव जावन आसा रक्षक, हांव जावन आसा तुमचें जिवीत पुनर्स्थापीत करचो देव, परत तुमकां बांदून हाडचो देव हांव. त्या देखून आज जेजू आमकां आपयता. प्रमुख जावन तो आमकां आमच्या पातकांतले नितळ करता म्हणून तो आमकां सांगता. ह्या जेजू सरशीं आमी येवया, आमचे पाताक आमी ओळखून घेवया. उण्या भावार्थाक लागून ताच्या तान पयस पावलेल्याक, ताच्या शिकोवण्या प्रकार जियोंक सलवल्ल्याक, ताच्या उतरांचेर आमचो भावार्थ तीर करून दवरूंक आमी सुकून पडलेल्याक त्या देवालागचें भक्षणें आमी माग्या. आनी आमच्या जिवितांत येवन आमच्या कुटुंबांत येवन आमकां पुनर्स्थापीत कर,
पुनर्निर्मित कर सगळें आमच्या जिवितांत नवें कर म्हणून ताच्या लागीं माग्यां. या जेसू सत्ताळो या पवित्र येवकारिस्ता थावन आमी आयकोव्या. आमकां तो आपयता मनशा कडसो रक्षक म्हाका आनी तुका आपयत आसा हें गीत आमी गाव्या. आनी देवाचो मोग, देवाची काकूळ, देवान आमच्या जिवितांत आमचें पातकां बक्षून करचें तें नवें सांव दिवचें तें बरेंपण आमी नियाळ्या. गाव्या गीत मनशा कडसो रक्षक. कुळासो रक्षक जेसो तुका आपयतासा, तुका आपयतासा. मनशा कुळासो रक्षक जेसो तुका आपयतासा, तुका आपयतासा. कष्टांनी नसता संपडल्यानो मोठीची जा भोगतेल्यानो, कष्टांनी नसता संपडल्यानो मोठीची जा भोगतेल्यानो. शांतीच्या बंदरा आपल्या गोपाळ तुमका तो आपयतासा, शांतीच्या बंदरा आपल्या गोपाळ तुमका तो आपयतासा. मनशा कुळासो रक्षक जेसो तुका आपयतासा, तुका आपयतासा. वय जेसू बरवसो सांडलेल्या बरवसो तुझ्या पुत्रांनी तूं दिताय, तुझ्या बसवण्यांनी तूं दिताय. कशें प्रभा त्या मुखांत्र त्या सर्गेच्या बापान त्या लोकांक बरवसो दिलो गे, तशेंच तूं देवातावन आयिल्लो त्या बापातावन आयिल्लो आमकांय आयच्या दिसा विविध कश्टां दुकांत आसलेल्यांक बरवसो सांडून बसलेल्यांक तूं बरवसो दिताय. ओ तुवें दिवचो बरवसो सदांच आमी घेवन ह्या बरवशान जियोंक आमकां आदार दी जेसू. पातकांच्या कंकां बुडो नासता बरवसो सांडून रोडोन पोसता, भातकाच्या कंका उडो नाचा बरवसो सांडून रडून आसता. विश्वास पावतो रक्षण दिवचा तुमका तो आपयतासा,
विश्वास सांगो रक्षण दिवचा तुमका तो आपय आसा वर्षा कुळासो रक्षक जेसो तुका आपय आसा तुका आपय आसा मुगळाचे जो कस्तान दुकांत आसलेल्या तुझे थावन येवन सो तो थाळो मधुर जावंक पावता वो थाळो कोण आयकता कोण घेता तुवें दिवची शिकोवण कोण आपल्या जिवितांत स्विकार करता ताजे जिवीत येजेच मधुर जिवीत जाता बोरें जिवीत जाता आयच्या दिसाय तुका आयकोन आनी तुवें दिवची ती शिकोवण घेवंक ये जेजू तूं म्हाका आपयताय वय तुजो मधुर थाळो आमच्या लागीं तूं उलयताय वो थाळो आयकोन आमकां तुजो आदार दी जेजू बगलार रावला राखोन आमकां स्वागत दिवच्या सर्गी सुका बगलार रावला राखोन आमकां स्वागत दिवच्या सर्गी सुका दैवीक तासो मधुर ताळो आपले तो आपय आसा दैवीक तासो मधुर ताळो आपले तो आपय आसा मनशा कुळासो रक्षक जेजो तुका आपय आसा तुका आपय आसा मनशा कुळासो रक्षक जेजू तुका आपय आसा तुका आपय आसा वय मुखाळ भवन आनी भयणीनो ताच्या मधुर थाळ्यांत आमच्या लागीं तो उलयता तर ताचें शिकोवण आयकोंक ताचें उतर आयकोंक आमी आयतें जावया सर्वेस पर तुमचे सव्यासूं तुमच्या सव्यासूं मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या अध्याय 5 7-13 तुम्ही पृथ्वीचे मीठ मीठस जर अळणी झाले तर कित्यान ताका करसाण दिवची भायर उडोवंक आनी पांयांतळा मस्तूंक शिवाय हेर कित्याकी तें उपकारना देवाचें उतर हें वाकाणी तुका क्रिस्ता मुगळ भवन आनी भयणीनो दिसपर्ते जिणयेंत आमी मिठाचो उपयोग करता तुमकां हर एकल्यांक कळीत आसा कित्या खातीर मीठ तुमी उपयोग करतात गे म्हणून ह्या मिठाच्या उपयोगा विशांत जॉबाच्या पुस्तकांतच आमकां वाचूंक मेळटा जर जॉबाचो पुस्तक तुमी काडलो जाल्यार
सोवो आवो स्वर सोवी वोळ तेंसर अशें म्हणटा. अळणी खाण मिठा विणें कव्येत एक सवाल तेंसर घाला. अळणी खाण मिठा विणें कव्येत अळणी म्हळ्यार रूस नातलें. रूस नातलें खाण कितलें कव्येत जायना न्ही गे कावंक जायना. पूण इल्लेशें मीठ ताका गेल्यार कितें जाता रूस येता आनी रूस आयल्या उपरांत तें आमी कव्येत कितलें कव्येत कितलें जाय तितलें मीठ आमी घालता आसतना रूस येता आनी त्या देखून मीठ रूस दिता. जेजू आनी एक संगत हांगासर सांगता तो म्हणटा जर मीठ आपलें करसान होगडायत तर तुमच्या जिवितांत तुमी जायती वर्सां जियोन आयल्यात न्ही गे करसान होगडायलेलें मीठ तुमी पळयलां गे चप्पे मीठ पळयलां गे करसान होगडावचें म्हळ्यार चप्पे जावचें या यूजलेस जावचें जें कितें मिठाचें अंश आसा पळय तें सगळें वेचें तळलें मीठ तुमी पळयलां गे कोणें पळयलां आसा जाल्यार हात वयर घाला. ना मीठ करसान पयस करिना होगडायना तें मीठ खरें मीठ जाल्यार करसान तें होगडावंक असाध्य. आनी त्या देखून मगळ बाबांनो आनी भयणींनो हांगासर जेजू निजायकी आमी निस्त्याक घालच्या त्या मिठा विशांत उलयना कित्याक म्हळ्यार खरें मीठ करसान होगडायना. बदलाक हांगासर जेजू कितें करता गे म्हळ्यार ताच्या शिसांक मिठाक सरी करता. आमी ताच्या शिसांनी मिठा बरी जायचे रूस दिवचे तसले जायचे हो एक सामान्य अर्थ एक सुलोभेन आमी समजोवचे जाल्यार तो अर्थ. पूण हांगासर मगळ भवनान बेनीन देवाच्या उतरांत आच्या की गुंडा येसो एक अर्थ आठापून आसलेलो आसा रूस दिवचो वय एक अर्थ एक सामान्य अर्थ आमी आनी एकल्याच्या जिवितांत रूस दिवचे व्यक्ती जायचे म्हणलो एक अर्थ. पूण तितलोच अर्थ की हांगासर न्ही ताच्या की एक गुंडा येसो अर्थ हांगासर आसलेलो आमकां पळोव येत. तो कितें अर्थ तो कितें अर्थ त्या विशांत इल्लोसो आमी नियाळ करया. आमी पळयता पवित्र पुस्तकांत मिठाक आनी एक अर्थ आसा ताच्या की सडीत मापान आमी म्हणयेत आनी एक पात्र आसा तो कितें गे म्हणून आमकां लेवी शास्त्र पुस्तकांत वाचूंक मेळटा. लेवी शास्त्र पुस्तकांत अध्याय 2 वाक्य 13 काडलें जाल्यार त्या 13व्या ओळींत अशें बरयलां कितें बरयलां कळीत आसा तुमकां हर एक अन्न बली मीठ बरसून भेटोवची हर एक अन्न बली कितें कशें भेटोवची कशें भेटोवची मीठ बरसून भेटोवची. मुखार सून तेंसर बरयलेलें आसा खंयचीच अन्न बली तुमच्या देवाच्या सोल्याच्या मिठा विणें खेतींच भेटोवची न्हय. त्या देखून मीठ नासतना खंयची बली खंयची अन्न बली देवाक भेटोवंक लेवीशास्त्र आडवारता लेवीशास्त्र आडवारता.
परत्यान गणन पुस्तक आमी काडलें जाल्यार थंयसर 18वो अवस्वर 19वी ओळ अशें म्हणटा. थंयसर म्हणटा मिठाच्या सोल्ल्या विशांत थंयसर बरयलेलें आसा. मिठाचो सोल्लो म्हणून उल्लेख केल्लो आसा. मीठ आनी सोल्लो सांगाता हाडलेलें आसा. परत एझेकियल पुस्तक आमी काडलो जाल्यार 43 अवस्वर 24 ओळ थंयसर अशें बरयलां, बली भेटोवच्या पयलें ते बलयेचेर ह्या जाकांनी मीठ उडोवंक आसा. बली भेटोवच्या पयलें ह्या जाकांनी कितें करूंक आसा? त्या बलयेचेर मीठ उडोवंक आसा. पळय मकळ बाबान आनी बेनिनो, मिठाचो उपयोग, मिठाचो महत्व तें आमकां ह्या अध्यायांनी ह्या अवस्वरांनी कळोवन येता. आतां सुरवेर हांवें म्हणलें अन्न बली. अन्न बली म्हळ्यार कितें? अन्न बली म्हळ्यार इंग्लिशांत आमी सिरियल ऑफरींग म्हणटात, धानी म्हणटात न्ही गे, धानी देवाक भेटोवची या उंडो देवाक भेटोवचो. आनी आमी पवित्र पुस्तकाक फाटी गेल्या जाल्यार उंड्या सांगाता वायनी थंयसर भेटोवन आसले पयलें. आतां कशें आमी मिसाच्या बलिदाना वेळार उंडो आनी वायन देवाक भेटयता पळया, तशें आदल्या काळारी आदल्या सोल्ल्यांत ती तुमी जर पवित्र पुस्तक नजोक्यान वाचता तुमकां कळीत जाता उंड्या सांगाता वायनी थंयसर भेटोवन आसले. आनी ह्या उंड्या वयर कितें घालून आसले? मीठ शिंपडावन आसले. वय मगळ भावानो आनी भयणीनो, मीठ कित्याक भरसून आसले? ह्या अन्न बलयेचेर मीठ कित्याक भरसून आसले? ताचो अर्थ कितें? ताचो अर्थ मगळ भावान आनी भयणीनो इतलोच, तुज्या आनी देवा मदल्या संबंदाचो अर्थ, तुज्या आनी देवा मदलो जेवणा सोल्लो तो म्हळ्यार दाखोवन दिवंक जेवणा सोल्लो. सोल्लो म्हळ्यार करार, सोल्लो म्हळ्यार आमकां कळीत आसा ह्या सोल्ल्या वरवीं देव आमकां कितें करता की म्हळ्यार ताच्याच कुटुंबांचे सांदे आमकां करता. आतां तुमी घरांत जेवण कोणाक कोणाक सांगता बसोन जेविनात न्ही गे, जेवता ते त्या काजाराच्या माटवांत मात्र न्ही गे, कोणाय सांगता बसून आमकां जेवया आनी एकल्याचे वळख आसा जे म्हणून ना. काजाराच्या माटवांत रोसाच्या माटवांत थोडे पटी आपोवणे नातले येतात, आपोवणे नातले येतात थोडे पटी शहरान आनी पुरो काजारां जाता आसतना, ओपन ग्रावंड काजार जाता आसतना थोडे पटी 2000 लोकांक जेवण केल्यार 300-500 लोक दुसरेच आसतात, आपय नातलेच आसतात. तो वळख आमच्या कुशीन बसलो जाल्यार ताजी वळख आमकां आसना, आमची वळख आसना. आमी प्लेटीक पळोवचें आनी जेवचें आनी जेवण जावन आमी येवचें. पूण घरांनी आमी जेवता आसतना आमच्या मनशां सांगाता जेवचें न्ही गे, कुटुंबांच्या सान्न्यान सांगाता जेवचें. आनी फेस्ता परबेक जाल्यारय जावं पुरो आदल्या म्हयन्यांत मदीं फेस्त जालें, आमच्या कुटुंबांच्या सान्न्यांक आमी आपयलें आनी तांच्या सांगात आमी जेवल्या. आनी हांगासरी मगळ भावानो आनी भयणीनो हें सिरियल ऑफरींग ह्या धानींचें ऑफरींग ह्या उंडो आनी वायन तें देवाक भेटोवचें. ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार देव आमकां ह्या भेटोवणे वरवीं ताच्या कुटुंबांचे सांदे करता, आमकां ताची करता. हो अर्थ हांगासर आठापणो आसलेलो आसा. वय मगळ भावानो आनी भयणीनो हांगासर हें मीठ तितल्या गरजेचें. मिठा विणें खंयची बली भेटोवंक जायना. असो अर्थ आमी मुखारसून गेल्यार निजायकी आमी नव्या सोल्ल्याक आयल्या जाल्यार आमकां आनीक स्पश्ट जाता. रोमांकरांक बरयलें पत्र आमी काडलें जाल्यार तांतून
बारावो आवस्वर आमी काडलो जाल्यार थंयसर सांव पावलो अशें म्हणटा, ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिवंक जाय। कशें? एका बलयेचेर मीठ भरसीत आसतना तें मीठ देवाक भेटयलेलें जाता गे, तें मीठी आमी देवाक भेटयता मगे। तशेंच पृथ्वेचें मीठ जावचें म्हळ्यार कितें? हांगासर अर्थ म्हळ्यार आमी देवाक एक जिव्वे बलिदान जावचें। वही मुखार भवन आनी बेनीन आमी देवाक जिवें बलिदान जावचें तो जावन आसा निजायकी जेजून आमकां सांगलेलें आसो गुंडाय असो अर्थ। तुमी पृथ्वेचें मीठ जायचें म्हळ्यार कितें गे? म्हळ्यार तुमी तुमकांच एक जिवें बलिदान कशें देवाक भेटोवन दिजे। बलिदानांत कशें मिठाचो वापर जाता गे, आनी तें मीठ देवाक भेटयता गे। तशेंच आमी पृथ्वेचें मीठ जावचें म्हळ्यार देवाक भेटयलेली आमी जावचें। आमी पळयता मगळ भवन आनी बिनिनो जेजू कितें करता गे? म्हळ्यार कालवारीच्या दोंगरार तो ताकाच भेटोवन दिता। आमी कितें करचें? आमच्या दिसपडत्या सक्रिफिसा मुखांत आमच्या त्यागा मुखांत आमी त्या कुर्सार आपणाकच भेटयलेल्या जेजू तें एक जावचें आनी आमकांच ताका भेटोवचें, आमकांच ताका भेटोवचें। आनी सांगता हर एका येवकारिस्ताच्या बलिदाना वेळार आमी कितें करूंक आसा? आमीच एक उंडो जावंक आसा, आमीच केदाळो उंडो जाता जेदना आमी आमकांच भेटयता त्या उंड्या सुवें आमचो त्याग आमचो सक्रिफीस अन्न देवाक आमी भेटयता तेदना आमी तो उंडो जाता। हें जावन आसा आमचें मिसांव, आमकांच आमी भेटोवचें। वही मुखार भावान आनी भयणीनो कसलो सक्रिफीस आमी जायते पावटी करता? एक पावटी म्हाका कळीत आसा एक आवय ताचें दू तिचें दू कितें गे शिकप शिकोवन आसलें आनी कश्टांचें शिकप, आनी तें शिकप शिकता आसतना तें सडावत जावन राती 12 वरांक या 12:30 वरांक तें वासूंक बसतलें। आनी आवय तिका कितें करतले गे? म्हळ्यार कॉफी कन्न दिवचें, 12 वरांक केली च्या कन्न दिवचें, हें सगळें करतलें। पळया आवय त्या धुवे खातीर कितलो त्याग करता। आनी सकाळीं ती धूव उठता आसतना एक 4 वरांक कितें गे उठोवन आसली, आनी ही आवय आवयक गरज ना निजायकी उठची, तरी त्या धुवेक सपोर्ट करचे खातीर ती उठोवन आसली। पळया एक त्याग तिचें जिवीत एक सुवासीक बलिदान कशें ती भेटयता। आमी पळयता जावं पुरो एक पतीन घोवा खातीर कितलें त्याग करता, या एक घोवा घोव आपल्या भुरग्यां खातीर जावं पुरो बायलां गांवांत काम कन्न या शेतांत काम कन्न या कश्टांचें काम कन्न जेदना मगळ भवन आनी बिनिनो हो सगळो आमचो सक्रिफीस आसा, त्याग आसा, तो आमी त्या जेजूच्या बलिदानांक आमी एकवट अशें करता एकवटायता। तेदना मगळ भवन आनी बिनिनो आमचे जिवीत एक सुवासीक बलिदान जाता। पुरपुरून केल्यार हे कित्याक कश्ट म्हाका दिल्यात म्हणून त्या चिंतपांत केल्यार म्हजें जिवीत अशेंच जालें म्हणून तसल्या एका रणात्मक चिंतपान आमी आमचें काम केल्यार जावं पुरो रांदचें सयत, जावं पुरो भुरग्यांचें जतन घेवचें सयत, जावं पुरो कटल्यार पडलेल्या त्या बापायक त्या आवयक त्या आनी प्रायवंतांक सेवा दिवची जावं पुरो। जर आमी खंयची सेवा मगळ भवन आनी बेनिनो पुरपुरण आमी करता जाल्यार ती तो आमचो त्याग त्या तो आमचो सक्रिफीस त्या जेजूच्या सक्रिफिसाक आमी कुडसिल्ल्या बरी जायना।
आमी आमकांस एक सुवासीक बलिदान कशें देवाक भेटयलेल्या बरी बिल्कुल जायना। पोरेकली स्त्री म्हज्या लागीं म्हणटली, तिची आवय उतर पळयक पावलेली मस्त कश्टांत आसा, मस्त कश्टांत आसा। आनी तांचें घर इल्लेशें आदलें घर, आनी त्या देखून ते म्हणा लागले, फादर एक व्हीलचॅर धरन आनी एक कुडाक सयत आमकां व्हरूंक जायना, कित्याक म्हळ्यार व्हीलचॅर त्या बागलांतल्यान भितर वचना। आदलीं बागलां इल्लीशीं अशीर देखून तिका उखलन वरिचें पडटा, आनी बेड्डार ती आसा, वॉशरुमांक सयत तिका वचूंक जायना। आनी जायतीं वखदां आसात, पयलें पयलें कांटाळो येतलो फादर, पयलें पयलें कांटाळो येतलो म्हाका सून म्हणटा। आतां ती सगळें बऱ्यान करता, त्या तिच्या आवयक कांयच दूख दिनातलेल्या बरी, या कितेंच तिका दुसऱ्या रितीन तिका कस जायनातल्या बरी ती पळयता। पळय मकळ भावन आनी बेनिनो, जेजू खातीर देवाच्या शिकोवण्यांक सरी जावन तें सगळें ती बऱ्या मनान करता। आनी बऱ्या मनान करता आसतना कितें जाता, कितें जाता, आमचो सक्रिफीस त्या जेजूच्या सक्रिफिसाक मेळयल्या बरी जाता। आमी निजायके पृथ्वेचें मीठ जाता, पृथ्वेचें मीठ जावचें म्हळ्यार तें मगळ भावन आनी बेनिनो, तें आमचो त्याग, आमचो आमचें जिवीत, आमचो सक्रिफीस आमी तो करचो, कुशेन करचो, बऱ्या मनान करचो, आनी त्या जेजूच्याच सक्रिफिसाक आमी तो मेळोवचो। त्या देखून मगळ भावन आनी बेनिनो, आयच्या दिसा जेजू आमच्या लागीं उलयता आनी म्हणटा, तुमी जावन आसात पृथ्वेचें मीठ। वय पृथ्वेचें मीठ हांवें म्हणलें, मीठ सक्रिफिसाचो एक वांटो, सक्रिफिसाचो एक वांटो। मीठा हांवें खंयची बली देवाक इज्रायल परजा भेटयनातली, जुदेव भेटयनातले, आनी मीठ भेटोवचें म्हळ्यार सक्रिफीस भेटोवचो म्हळ्यार आमी मीठ जावचें म्हळ्यार आमीच तो सक्रिफीस जावचें, आमीच ती बली जावचें देवाच्या मोगा खातीर, देवा खातीर। वय मगळ भावन आनी बेनिनो, अशें कर्न आमी सगळ्यांक आमच्या मोगा वरवीं, आमच्या त्यागा वरवीं, आमच्या सक्रिफिसा वरवीं हर एकल्यांक की आमी देवाच्या मोगा थंय वचचें। आनी तांणी देवाक तांचें जिवितीं मिठा भशेन सक्रिफीस जावन भेटोवच्याक आमी कारण जावचें, आमी एक इंस्ट्रुमेंट जावचें। हें आपोवणें मगळ भावन आनी बेनिनो, निरंतरी आमी जियोंक देवाचो आदार आमी मागया। मगळ भावनो आनी बेनिनो, आमकां असलें सक्रिफिसाचें जिवीत जियोंक आमकां देवान एका मजतदाराक बसयलेलो आसा, मजतदाराक पाठयलेलो आसा, आनी तो जावन आसा पवित्र आत्मो। हो पवित्र आत्मो ताची ससाय आमकां दिवन आमचें जिवीत ह्या रितीन देवाक भेटोवंक आमकां आदार दिता। खऱ्यान पृथ्वेचें मीठ जावन आमकांच सक्रिफीस जावन समर्पोवंक हो पवित्र आत्मो आमकां आदार दिता। तर पवित्र आत्म्याचो आदार आमी मागया। आमी समेस्तां उबी रव्या। गलातकारांक बरयलेलें पत्र आसा, गलातकारांक बरयलेलें पत्र वाक्य 3 आनी सॉरी अवस्वर 3 वाक्य 2 आनी 5। थंयसर सांत पावल अशें म्हणटा, एक मात्र तुमच्या लागीं हांव विचारतां, पवित्र आत्मो तुमकां कसो मेळिल्लो? तुमी नियमशास्त्राचे कायदे पाळिल्ले वरवीं की प्रसार केल्ली सुवार्ता तुमी भावार्थान घेतली, देखून देव तुमकां उदंड मापान पवित्र आत्मो दिता आनी तुमचे मदें असर्यां करता। तो विचारता, पवित्र आत्मो तुमकां कसो मेळ्ळो? नियमशास्त्र पाळिल्ले वरवीं की ह्या सुवार्ता भावार्थान घेतले वरवीं, केदाळा मगळ भावन आनी बेनिनो, सुवार्ता आमी भावार्थान घेतांव उडास्त बरा। सांपावल गलातकारांक बरोवन फस्ट म्हणटा,
केदळा सुवार्ता आमी घेऊक आशेता जाऊं पर तुम्ही आयतारचे मिसाक पेता शर्मा ऐकता देवाचे उतर ऐकता आणि दिसपट्या जिनेंत देवाचे उतर तुम्ही वाचतात नियाळ करतात जतना त्या देवाच्या उतरा प्रमाणे ते जीवन तुम्ही आशेतात ती सुवार्ता घेतात भवर्तन घेतात ताचे सवे तुमका कितें मेळटा पवित्र आत्मय मेळटा पवित्र आत्मय मेळटा पळय तो जावन आसा अर्थ सा पावलोच्या ह्या उतरांचो जर देवाचे उतर आयकून आमी ते घेवंक मन करिना ह्या उतरा प्रमाणे जियोंक आमच्यान जायना म्हणून आमी चिंता या हे आमकां सांगिल्लें न्हय म्हणून आमी चिंता ताच्या विशयान चड लक्ष आमी दिना तवळ पवित्रत्म आमकां मेळना पवित्रत्म सकत आमकां मेळ्ळ्यार ती व्यर्थ जाता देव कोणाक पवित्रत्म्याची सकत दिता की म्हळ्यार कोण देवाचें उतर आयकता कोण देवाच्या उतरां प्रकार जियोंक आशेता तें उतर ती शिकोवन घेवंक पळयता ताका पवित्रत्मा मेळटा आयच्या दिसा मुखार पावन आनी बेनिनो पृथ्वीचें मीठ जावचें म्हळ्यार कितें म्हळ्यार भशेन आमी नियाळ केल्लो आसा हें देवाचें उतर आमी घेवया ही सोम्याचें शिकोवन आमच्या जिवितांत आमी घेवंक फुडें सरया हे परी जियोंक आमी आशेता म्हणून जेजूक आमी सांगया जेजू आमकां ह्या वेळार हे शिकोवणे प्रकार जियोंक अतिरेक्त आसतना आशेता आसतना तो आमकां ह्या पवित्र आत्म्यांक दिता ह्या पवित्र आत्म्याची कृपा आमी मागया आमचें जिवीत एक बलिदान कशें भेटोवच्या खातीर आमचें जिवीत बलिदान भेटोवच्या अडकळारसो आमचो राग आमचो मसोर आमचें उणेंपण तें सगळें सांडून आमचें जिवीत देवाच्या कुशे प्रमाणे जियोवच्या खातीर तसो पवित्रत्म साधार मागून आमी गीत गाव्या सर्वरन्नु नानु प्रीतिसबेकु पवित्रात्मरे शक्ति नीडि ಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೆ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನೋಯಿಸಿದವರನ್ನ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೆ ವರವ ನೀಡಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೆ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳ ಮಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೆ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೆ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ನಾ ಸಹಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೆ ವರವ ನೀಡಿ ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೆ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ನಾ ಸಹಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೆ ವರವ ನೀಡಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳ ಮಾ
अभिषेक माड़ा भक्ति पावनात्मा रे बेग इलिदु बन्नी अग्निया नाणावागी अभिषेक माड़ा बन्नी पावनात्मा रे बेग इलिदु बन्नी सैतान शक्तिया बंधिसबेकु पवित्रात्मरे शक्ति नीडी सैतान शक्तिया बंधिसबेकु पवित्रात्मरे शक्ति नीडी रोगिगळिगे सौख्य नीडबेकु पवित्रात्मरेश्वर बातीडी रोगिगळिगे सौख्य नीडबेकु पवित्रात्मरे वर बातीडी अग्नियाणाळवागी अभिषेक माड़ा बन्नी पावनात्मा रे बेग इलिदु बन्नी पावनात्मारवागी अभिषेक माड़ा बन्नी भवर्तान घेता तांका तो पवित्र आत्म्याचो आधार दिताय तुझे उतर तुझे शिकवण घेऊन त्या प्रकार सोलोंक फुडे सरता असताना पवित्र आत्म्याचो आधार आमका मेळटा आणि त्या उतरा प्रमाणे जियोंक आमकां साध्य जाता ये मोगळा जेसो केदळा त्या उतरा प्रकार आमी जियोंक मुखार सरता आसतना त्या पवित्र आत्म्याक आमी घेतावगी या पवित्र आत्म्या वरवीं आमच्या जिवितांत व्हडा सर्या जातात व्हडा जापान जातात आणि आमकांच एक सुवासीक बलिदान कशें भेटोवंक जाता प्रत्वेचें मीठ जावन खरेपणे आमचे जिवीत जियोंक आमी सकता तर ये जेसो या पवित्र आत्म्याक दी हांगासर येवन देवाचें उतर आयकोन तुझे शिकवण ऐकून त्या प्रकार सोलोंक त्या प्रकार जियोंक हरी एक दिसा पेसाडच्या हरी एक दिसा आशेवच्या या भाव भयणीक तुझ्या पवित्र आत्म्या साधार देऊन तुझ्या पवित्र आत्म्या सत्यान तांकां ग्रेस करून तुझ्या पवित्र आत्म्या सत्यान तांकां बळवंत करून सर्व रितीच्या सैतानाच्या पासातां तांकां मुक्त करन सर्व रितीच्या तळण्यां तांकां मुक्त करन तांचे जिवीत तुका भेटयलेले तुका तुझ्या संगता त्या देवाक भेटयलेले ते सुवासीक बलिदान करूं गरज आसो त्या पवित्र साधार तांकां व्हड मापान तूं दी म्हणून हे जेसो तुज्या लागीं मी मागता हालेलुया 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 आमचो सोमी जेसू क्रिस्त ताच्या कृपा बेसावांनी आमचे जिवीत भरता वय एझेकेल प्रवाद्या मुखांत देवान त्या निर्वासितांक दिल्लो तो भरवसो आज जेजूय आमकां दिता आमच्या पाताक सांडून आमच्या पातकांतले नितळ जावन आमचें जिवीत ताका समर्पण दिता तेन्ना आमच्या जिवितांत असर्यां जातात फाट पडलें तें नव्यान वयर येता दसवट जाल्लें नव्यान पुनर्स्थाप स्थापीत जाता सगळें खाली जाल्लें तें कृपे बेसावांनी ध्यानांनी भरून येता तर ह्या जेजूचो आशिर्वाद ह्या जेजूचें बेसांव
आमचेर आमी घेवया आनी ताणें दिवचे कृपेन आमकां ताचें तावन देवातान पयस करचें तें पाताक साणूंक आनी त्या ताका लागीं आमकां करचें ताचें उतर घेवन त्या प्रमाणे चलोवंक आमी फुडें सरया. हे दिशेन ताचे कृपे बेसावन आमकां बर म्हणून मागोवन हें बेसांव घेवंक आमी आयतें जावया. सर्व आमी दिबेर पडया गव्यां गीत येद्या वडा सक्रमंता. येसुम्या जेजु क्रिस्त या विचित्र सक्रमता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भगे सरको. तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूं. आमकां दयेन फव कर जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना.